पयलीं सगळ्यांक तुमकां जे हांगासर हजर आशिल्ले प्रेस मिडियाक हांव वेलकम करता. म्हजें नांव मनोज पालकर, सात अंद्रे ब्लॉक प्रेसिडेंट. आनी आजची आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स जी आसा ती घेता आमी एक प्रोग्राम करपाचें म्हणजे सेलिब्रेशन ऑन ओपिनियन पोल डे करपाचें आसा त्याच्या संदर्भात आसा. आनी ही जी आयडिया आमचे कडेन आयली आनी ह्या आयडियेचेर जी आमी प्रोग्रामाचेर जे तुमकां डिटेलीन प्रोग्राम एक्सप्लेन करतले आनी ती जी म्हणल्यार सगळ्या प्रोग्रामसाचे आनी ज्या पद्दतीन आमचे कडेन ती आयडिया प्रेजेंट जाल्ली आनी आमी ती ब्लॉका कडेन मांडून तेचे अप्रुवल घेतलेले. सो हेजो सगळो जो श्रेय जाता तो आमचे जे काँग्रेसचे लिडर आसा श्री मोहन दोंड हेंकां वता. तशेंच हांव मागता आमच्या मदीं आसा आमचे युथाचे ह्या ब्लॉकाचे युथ प्रेसिडेंट टेरन्स पिकार्डो आनी तशेंच आमचे काँग्रेसचे सात अंद्रेचे लिडर श्री मोहन दोंड. सो मागता पयलीं आमचे युथाचे जे प्रेसिडेंट आसा तेंच्यांनी हेचेर थोडेशे शब्द उलोवचे म्हणून. माझे नाव टेरन्स पिकार्डो, सात अंद्रे युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट. तुमकां मिडियाक भांग सगळ्यांक येवकार. आनी आमचो श्री मोहन दोंड लिडर तो म्हाजे कडेन एक आयडिया घेवन येयलो ओपिनियन पोल डेयाक एक सेलिब्रेशन करपाक. थिंगा आमकां सगळ्यांक फेलिसिटेट करूंक मेळटलें जे आमचे डेली लायफान कोण काम करतात, मे बी तो मोटरसायकल पायलट आसात कोणूय आसात, तांकां लागून एक प्रोग्राम करुया, आमी तांकां फेलिसिटेट करुया आनी तांकां एक रेकॉग्निशन दिवया. बरी आयडिया आहा. आमच्या ब्लॉक प्रेसिडेंटा कडेन उलयता आनी आमच्या दोगांचे उलोवन आनी आमच्या ब्लॉकाच्या भायर एक मिटींग जावन आमी मागीर एक ठराव घेयलो की आमी मिटींग करची आनी तांकां एक फेलिसिटेशन दिवचें म्हणून. फूल डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आनी ब्रिफींग तुमकां आमचो श्री मोहन दोंड लिडर हो दितलो. नव्या वर्साची शुभेच्छा. तुमकां सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर म्हणटा. आनी नव्या वर्सा एक बरें काम करपाची एक आयडिया जी म्हज्या तकलेन आयली ती हांवें आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट मनोज पालकर आनी यूथ प्रेसिडेंट टेरन्स पिकार्डो हांचे कडेन शेअर केली. आनी तें शेअर करून आमी आतां फायनल स्टेजीक आयल्या ताची म्हायती दिवपाक तुमच्या मुखार आसा. येता त्या मंगळारा 14 तारखेक जानेवारीच्या सांजच्या 5:30 आमी ओपिनियन पोल डे सेलिब्रेशन हो हें फंक्शन आमी दवरलां. आनी ह्या फंक्शनाक आमकां चीफ गेस्ट म्हणून गोवा दमन एंड दीव फ्रीडम फायटर एसोसिएशनचे अध्यक्ष रोहिदास देसाय म्हणजे दाद म्हणल्यार तुमी ताका सगळे वळखता, आमच्या रीच हॉटेलाचो पात्रांव ते आसात. आमचे AICC सेक्रेटरी को डेस्क इन्चार्ज गोवा डॉक्टर अंजली निंबाळकर, आमचे पक्षाचे अध्यक्ष अमित पाटकर, आमचो ओडणचो आमदार सर कार्लोस फेरेर, CWC मेंबर आनी पयलींचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर, तशेंच दोनूय डिस्ट्रिक्टाचे प्रेसिडेंट विरेन शिरोडकर आनी सावथाचो सावियो डिसिल्वा, तशेंच काँग्रेसचे लिडर दिलीप बोरकर हे हजर आसतले. हो प्रोग्राम आमी करता आसतना एक टोकन ऑफ ग्रेटिट्यूड टुवर्ड्स जे समाजान सोसायटी खातीर जे काम करता. म्हणजे हांव बारीक म्हणना पूण तांचो कमिटमेंट टुवर्ड्स सोसायटी अश्यो आमी 11 कॅटेगरी आमी सोदून काडल्यो. आनी ह्यो 11 कॅटेगरी म्हणजे एक फर्स्ट म्हणजे आमी सिरियल दिल्या म्हणून फर्स्ट अशें म्हणटा. पयली कॅटेगरी रेनेर टॉडी टॅपर, दुसरो पाडेकार, नंबर 3 मोटरसायकल पायलट, नंबर 4 टेम्पो ड्रायव्हर, मागीर लॉन्ड्री मॅन, मागीर बार्बर, फिशरमॅन आनी फिशर वुमन, मागीर व्हेजिटेबल वेंडर, फार्मर आनी पोदेर. हे म्हणजे तांचो कमिटमेंट सोसायटी कडेन. एक पोदेर जर सकाळी फुडें आयलो ना जायत जाल्यार आमकां कितले त्रास किंवा ताची याद आमकां तेन्ना येता. कसल्याय फंक्शनाक भायर सरतलो जाल्यार कपडे धुवन जाले म्हण जायना, ते फेर्र मारपाक जाय. आनी जर फेर्राकार आमकां त्या दिसा मेळ्ळो ना, लॉन्ड्रीमॅन जर ना
जाल्यार तेन्ना आमकां ताचें महत्व कळटा. सो हे सगळे लोक जे आसा, फॉर एग्जाम्पल मोटरसायकल पायलट हें प्रोफेशन एकूच अशें आसा हिंदुस्तानान, फक्त तें गोंयांत आसा. आनी खंयच्याच स्टेटीन मोटरसायकल पायलट हें प्रोफेशनूच ना. आनी ह्या मोटरसायकल पायलटाचेर पायलटपण करता आसतना केन्नाच आज पर्यंत गोंयांत खंयच ऑफेन्स जावंक ना. ही सगळ्यांत मोठी म्हणजे तूं तुज्या बायलेक आसत, भयणीक आसत, आवयक आसत, मोठ्या विश्वासान कॉन्फिडन्सान ह्या लोकां बरोबर तूं धाडूं शकता. हे टेम्पो ड्रायव्हर आसा ते जे सामान हाडपाचें म्हणजे एका टायमार कसलें पयलीं म्हणजे कशें आसतालें, चुट्टांची घरांतल्या उपरांत म्हणजे वांशे लागताले, चुट्टां लागतालीं, ती व्हरप हाडप करपाक तेन्ना पिकअप. आतां म्हणटा पत्री घाल्या बाकीचे आयल्यो. आनी कोणी जर मेलो जायत गांवांत जाल्यार ह्यो हॉर्स वॅन बी ह्यो आतां जल्माक आयल्या. हे लोक जे कोणी मेलो जाल्यार टेम्पोन तें मोडें व्हरप, मसुंडे पर्यंत पावप, शिमित्रे पर्यंत पावप, हें मोठें काम हे लोक करतात. सो त्या लोकांक सगळ्यांक म्हणजे ते नुस्तेकार आसत, तुजो पोदेर आसत, शेतकार आसत, आमी जे तांकां करतात एक तांचें एप्रिसिएशन तांणी केल्लें. आनी हे जे प्रोफेशनांतले आमी काडल्या ते कमीच कमी 25 वर्सां तांचें सोसायटी म्हणजे लायफ टायम सर्विसीस तांच्यो कमीच कमी 25 वर्सां आनी 50 वर्सांच्या वयर एकाच प्रोफेशनान काम केल्ले अशे लोक आमी आयडेंटिफाय केल्या. लिमिटेड टू सांतांद्रे मतदारसंघ, त्या मतदारसंघांतल्याच त्या लोकांक आमी एक टोकन ऑफ एप्रिसिएशन, ग्रेटिट्यूड तांच्या प्रती कृतज्ञता व्यक्त करप त्या लोकां कडेन असो हो कार्यक्रम. आनी तातूंत एक आमी स्पेशल कॅटेगरी म्हणजे त्या कॅटेगरीन आनी दुसरे लोक ना. आतां हे रेनेर आसा तातूंत 4-5 लोक आसात, पाडेकार आसा तातूंत लोक आसा, पायलट वेगळे आसात, म्हणजे नंबर चड आसा. पूण ही कॅटेगरी आसा तातूंत सामके म्हणजे एकूच मनीस आसा तातूंत अशे लोक आसात. तातूंत स्टारमॅन म्हणून तुमी ती मॅक्झिमम मिडियांनी ते कवर केलां तुमी. आक्षी पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट जी नक्षत्रां तो करता स्टारमॅन, ही सगळीं आपल्या हातान करता म्हणजे रेडीमेड हाडून लायना. जी बडयांची तो करता मानेच्या पाण्याची, तो एंटनी रॉड्रिगीस, ताका आमी हाडून त्या दिसा फेलिसिटेट करपाचो थारायला. तशेंच जेवण कितलेंय बरें जर जालें जायत आनी तातूंत जर मीठ ना जाल्यार त्या जेवणाक रूच आसना. आनी तें मीठ काडपाचें आगराचें काम मोर दॅन 50 इयर गेली 50 वर्सां मायज आमचो भाटयेचो एक भाव आंतोन गियोंव फेर्नांडीस, आमी तें सॉल्ट पॅनाचेर काम करपी म्हूण ताका घाला. 2 कॅटेगरी जाल्यो. गोंयांत म्हणजे म्हज्या दुसऱ्या वाड्याचेर दोतोर जेजू म्हणून म्हणजे आमच्या भुरगेपणावर तें जेजूलें घर म्हणटालें. ताचो चलो आतां डॉक्टर पॉल तो तें काम करता. ताचो नंबर काडटलो जाल्यार किंवा पेशंट तुमकां थोड्यांक खबर आसा जाल्यार हांव नकळो, लोक सकाळीं 4 आनी 5 ताचो नंबर काडपाक येता आनी इतले पेशंट ताका आसता. म्हणजे तें ट्रेडिशनल तांच्या घरांत तें म्हणजे ताच्या आज्या पणज्या पासून तें चलत आयिल्लें आसा. हो जरी भुरगो दोतोर आसलो जाल्यार ताचीय 25 वर्सां वयर सेवा जाल्ली आसा. डॉक्टर पॉल फेर्नांडीस. मागीर एक गांवठी पद्दत म्हणजे शीर मोडपाची गांवांनी ती आसताली आनी तेंय बी एक विरासतीन आयिल्ले नेवऱ्या गांवचो उदयनाथ शंभू नायक म्हणून आसा, ताका एक आमी कवर केला. मागीर आमचो इंटरनॅशनल प्लेयर आमच्या मतदारसंघांतलो कामील गोन्साल्वीस तो एक. मागीर ताच्या नंतर बांय मारपी, बांय जरी लेबरांक घेवन मारली जाल्यार तें एक टॅक्निकल जॉब आनी हें बांय मारपाचें काम गेली 40 वर्सां मायज आमच्याच गांवांतलो आक्षी गांवांतलो लुमो गांवस तो एक आसा. आनी मंगेश कुट्टीकर हो पारा स्पोर्ट्समॅन नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाक गेल्लो, ताचें एक आमी फेलिसिटेशन दवरलां. ताका एक फेलिसिटेट करपाचें केलां. आनी आमी हें करता आसतना म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता की सांतांद्रे मतदारसंघान म्हणजे ओपिनियन पोल डे जेन्ना वोटींग जालें 14 जानेवारी 1967 तेन्ना आमच्या मतदारसंघान
टोटल वोटिंग 11,520 आणि इन फेवर ऑफ मर्जर 3,930 आणि अगेन्स्ट मर्जर 7,590. म्हणजे सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी वॉज लिडिंग बाय 3,660 वोट्स. 3,660 मतांनी आमकां लीड मेळिल्ली. ही एक आमकां मतदारसंघातल्या लोकांक खूब खोशयेची गजाल. सो हें सेलिब्रेशन आमी त्या दिसा दवरलां. प्रोग्राम आमी इन्विटेशनां तुमकां दिल्या. प्रोग्राम सांजचो आमी 5:30 करपाचो केला आणि ह्या प्रोग्रामाक फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून जाका वळखतात स्वर्गेस्त डॉक्टर जागसिकेर हाच्या फॅमिलीच्या मेंबरान म्हाका प्रॉमिस केला आमी त्या प्रोग्रामाक त्या दिसा येतली. इन्विटेशनाचेर तांचें नांव ना, पण हांवें म्हजे सतत तांचे कडेन संपर्क आसा. हो प्रेस घेवचे पयलीं सुद्दां आतां हांव तांगेरूच वचून आयलां आनी तांणी म्हाका प्रॉमिस केलां की आमी त्या प्रोग्रामाक कार्यक्रमाक त्या दिसा हजर आसतले. सो हांव ब्लॉक प्रेसिडेंट मनोज पालकर आनी म्हजो युथाचो प्रेसिडेंट टेरन्स पिकार्डो हांच्या वतीन आनी म्हज्या वतीन तुमकांय इन्वायट करता. त्या दिसा तुमी प्रोग्रामाक येवचे. लोक प्रोग्रामाक आतां हे तुमच्या माध्यमांतल्यान चॅनलांतल्यान पळयल्या उपरांत लोक कार्यक्रमाक आमी इन्विटेशनां दिल्याच, पूण तुमकांय लागून लोक खुबसो थंय येतलो अशें आमी आस्त बाळगिता. तुमकां कितेंय विचारपाचें आसल्यार ह्या कार्यक्रमाचेर तुमी विचारूं शकता. सांतांद्रे MLA आहा तो तुमचे पंचायती तो सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायत्यो पंचायती आहा तांकां तुमी इन्विटेशन धाडटले? हय, इन्विटेशन सगळ्यांक. जरी हे काँग्रेस पार्टी जरी हे सेलिब्रेट करता जाय जाल्यार हे अक्रॉस पार्टी लायन्स. कारण आमी जे फेलिसिटेशन दवरलां ते सगळे आमकांच एफिलिएट आसतले म्हणूनय ना. ते मे बिलोंग टू डिफरंट पार्टी. दुसरे पार्टीक तांचें एफिलिएशन आसल्यारूय आमकां तशें कांय हें ना. कारण ताचें काम आसा त्या मनशाचें, त्या बेजीसचेर ताका आमी हाडटा. तो आमकांच एफिलिएट आसतलो अशें. इन्व्हिटेशनार तुमचे सगळ्यांचे नाव आपण लिडर ऑफ अपोजिशन युरिया आलेमा आणि तुमचा MLA एल्टन डिकोस्टाचे नाव ना कित्याक लागून? युरिया आलेमांव सर त्या दिसा पावचे ना, ते आउट ऑफ स्टेशन आसतले आणि एल्टन सरूय आउट ऑफ स्टेशन आसतले म्हणून तांचें नाव. आनी एक विशय म्हणटा कितले तेंप जाला तुमी आतां पॉलिटिकलान आहा. सो वॉट इज युअर फ्युचर पॉलिटिकल एस्पिरेशन्स? ना पळोवना म्हाका. आतां तुमी कितले तेंप जाले पॉलिटिकलाक हितून आसा. सो वॉट आर यू प्लॅनिंग एज अ पॉलिटिकल एस्पिरेशन फ्युचर? ते असेंब्ली इलेक्शन्स आसात. बिकॉज आमी ज्या भाशेन हांवें आयकलां सदांच यू हॅव बीन एमिंग फॉर द टिकेट. बट तुमी खंय ना सदांच एमिंग न्ही. हांव फक्त 22 तिकेटीक ट्राय केल्ली. आय वॉज एन एस्पिरंट ओन्ली इन 22. सो तेन्ना तिकेट म्हाका मेळूंक ना, आमच्याच एका मित्राक तिकेट दिली. सो येता ते फावट हांव आसा एस्पायरंट कॅन्डिडेट म्हणून. यू आर इन द रेस? हय 100%. पूण जायते फावट तुमच्या काँग्रेसान अशें जाता कोण कार्यकर्ता ग्राउंड वर्क काम करता आनी लास्टाक मागीर दुसऱ्याकूच तिकेट दिता अशें तुमचे पार्टीन सदांच जायत आसता पूण लास्ट सो मेनी इयर्स. सो तुमकां कितें जाता पार्टयेची हें दिला कॉन्फिडन्स दिला तुमकां टिकेटीची? येता ते फावट कितें जाता तें पळोवया मरे. जावचे पयलींच कशें सांगता. तुमचें काँग्रेसाचें काम आसा सांतांद्रे. आतां तूं हो ब्लॉक दिसता हो दिसता तो दिसता तेन्ना आयकत जाल्यार एक तुजें नांव आयकता. अदरवायज काम आसा काँग्रेसाचें हय. ज्या भाशेन तुमी कॉन्फिडंटान उलयता. हय काम आसा. हें लोकसभेकूच प्रूव जालां न्ही. लोकसभेक जेन्ना 76 मतां लोकसभा इज डिफरंट फ्रॉम असेंब्ली पत्रां. ना 100% हांव एग्री. तूं सांगता तें एग्री कळ्ळें तुका. पूण तुजो जो प्रश्न आसा पळय काम आसा म्हणून काम आसा म्हणूनच 76 मतां मायज पडले न्ही काँग्रेसीक. काँग्रेसी बरोबर लोक आसा. यू आर कॉन्फिडंट ऑफ ओन्ली 76 वोट्स. तेजेरूच फुडें वयता तुमी? ना ना तुजो जो प्रश्न आशिल्लो पळय काम आसा काय म्हणून तें लोकसभेक आनी लोकसभेचें कशें आशिल्लें हांगा मुख्यमंत्री आयलो कितलेच मंत्री आयले पार्टीचे अध्यक्ष आयले आनी रुलींग म्हणजे जो आमदार हांगा आसा तांचो कॅन्डिडेट आशिल्लो आनी हें सगळें क्रॉस केल्या नंतर 76 वोट मायज पडले न्ही. पूण तुमी आतां हें केला प्रोग्राम केला तो इट इज क्लोज टू द ZP इलेक्शन. इट इज बिकॉज ऑफ तेका म्हाका दिसता तुमी सेलिब्रेट करना एज फार एज काँग्रेस इज कन्सर्न. आतां करता न्ही पळय. इज इट बिकॉज ऑफ ना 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 लेट मी बी सामकें म्हणजे मनांतल्यान तुका हांव सांगता इट हॅज गॉट आनी तूं ती नांवां काडल्या उपरांत तुका सादारण आयडिया मेळूंक शकता की ते सगळे आमचे कडेन एफिलिएशन आशिल्ले लोक न्ही पूण जें काम त्या मनशाचें आसा तें तूं डिनाय करूं शकना. हें खरेंच
क्रिस्टल क्लीन मनापासून हे आम्ही प्रोग्राम करता, दो इट इज अंडर पॉलिटिकल Your constituency has a history where ह्या पार्टीचे तिकीट घेऊन हे हितून जिखोन दुसऱ्या पार्टीन उडकी मारप. So when you think say that I am a aspirant for the next, how are you trying to convince your voters here? बाबा हांव तसो न्हू म्हणून. ना काँग्रेसाक निवडून जे येवन दुसरे पार्टीन गेल्या तांकां काँग्रेसीन धाडूंक ना, ते स्वता आपूण गेल्या, पक्षान धाडूंक ना तांकां तुमी तेवटेन वचा म्हणून. सो लोक पार्टी बरोबर आसा आनी पार्टी योग्य मनशाकूच तिकेट दितली. जो पार्टी सोडून वचचो ना पळय लोकांनी ताका वोट मारला न्हू, पक्षान धाडूंक ना ते बरें. वोट घेवनूच जिखोन येयला न्हू ते लोकांचे. बरोबर. मागीर मग तुजो प्रश्न कितें? सो ताका लागून म्हणटा हाव आर यू ट्रायंग टू कन्विन्स युअर वोटर्स ऑल्सो. जाल्यार तुमी केन्ना वयता न्हू तेंच्या कडेन. लोकांक कन्विन्स करपाचो व्हडलो प्रश्न ना. लोक म्हाका वळखता. सो मोहन, आता तुम्ही इतलो ते काँग्रेसान उरताले, इवन द एक्स MLA तुम्ही सांगता तो इतलो BJPन गेला पळय तो. सो तरी आसतना ओहले फंक्शन म्हाका दिसता सावथ आंध्रेन केन्नाच जावंक ना, वो कॉमन लोकांक केन्नाच हे सेलिब्रेट केन्नाच करूंक ना. सो हो तुमचो प्लॅन पयलोच सोटी आसलो वो आतां जाला? ना, पयलो सद्या आसलो म्हणजे मनान आसलो. मनान जेन्ना तुजे कडेन आसता आनी तुका करपाचें आसता तेन्ना तुजे कडेन लिडरशीप जो पर्यंत तूं घेना. आतां हांवें लिडरशीप घेतल्या म्हणटा हांव करूं शकलो न्ही. हे मनान म्हणजे खूब वर्सां पयलीं पासून हाडलें. थँक्यू.